बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. कीर्तन 42 वाक्य 1-2. जशे मेरू वळते जरी अत्रेकता तशे हांव तुका अत्रेकता देवा. देवाक जिव्या देवाक हांव थानेता. केन्ना हांव वेतलो आनी देवाचे मुखामळ देखतलो. सोमयाक आमच्या अत्रेगून आनी ह्या आराधनाक ताचे समकार आमी हजर आसाव. निरंतरी ह्या आराधना वरवीं आमची जिणी बरी जाल्या. बरेपण आमकां लाभला. परत ती कृपा आनी आदार आयच्या दिसा जायचे म्हूण आमी हांगासर आसाव. तर व्हडा मानान आनी गौरवान आमच्या जेजूक आमचे मदें स्वागत करया. गावून गीत दैवीक गायना बुकांतावन गीत संको 23 पेज 30 जेजू मोगळा आराधन तुका. जेजू मोगळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. हे सोडवून दारा आराधन तुका. जेजू मोगळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. हे सोडवून दारा आराधन तुका. उंड्या रुपार तूं लिपून आसाय. दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्या रुपार तूं लिपून आसाय. दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कुर्पेन तूं आमकां नेटून आसाय. पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय. कुर्पेन तूं आमकां नेटून आसाय. पवित्र सांगात तुजो दिवून आसाय. जेजू मोगळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. येस
सोडवून धारा आराधन तुका स्वादीक जेजू तू आमचो आसरो तुझे विना कोण आमकां दुसरो स्वादीक जेजू तू आमचो आसरो तुझे विना कोण आमकां दुसरो सौम्या जेजू तू गवळी बरो तूं आमचे जिणेचो एकच तारो सौम्या जेजू तूं गवळी बरो तूं आमचे जिणेचो एकच तारो जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवून दारा तुका जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कुर्पे सागोरा आराधन तुका ये सोडवून दारा आराधन तुका हालेलुया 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 आराधन स्तुति माननी महिमा तुका फावो ओदेसपणाचे भाग तुवें आमकां फावो केलाय तुजे कृपे आशिर्वादा आमचेर वतून सदां न्हीद आमची जिणी बळवंत करच्या तुजो सांगात आमकां दिताय हालेलुया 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 जेजू मोगाळा आराधन तुका मान आनी महिमा तुका फावो सुमिया ह्या वर्त्या दिसा परत तुज्या संगतपणान तुज्या दारान तुज्या बेसावान ही म्हजी जिणी पवित्र करूंक तुवें म्हाका अवकाश दिलाय म्हजें आंतरीक उणेपण सांडून भावार्थाच्या वाटेन चलोवंक म्हज्या शारिरीक कश्टांनी पिडेशिडेंत तुजें त्राण आपणावन जियोंक म्हाका तुवें बोळ दिलाय सकत दिल्याय तुजी कृपा म्हजेर वतल्याय तुज्या बेसामाच्या आनी कृपेच्या दैवीक अनुभोगान म्हजी जिणी बळवंत जाल्या म्हणलें मानून घेवन तुजे समकार दिनवाशी काळजान हांव हजार आसां सुमिया
म्हज्या दिसपडत्या जिविताच्या घडयांनी तुका थांडयेवंक, तुका अत्रेगून रावोंक, तुजो आदार मागोवंक तुवें म्हाका कृपा दिल्याय. म्हजी जिणी तुवें पवित्र केल्याय. म्हाका तुजो सांगात दिलाय. ह्या वर्त्या बागी दिसा तुजे समकार येवचे भाग तुवें म्हाका फावो करून तुजे तावन म्हज्या आईच्या दिसाच्या सर्व कामांक, हाती घेवच्या सर्व वावराक, हांवें जियोवच्या जिविताच्या चालीक तुजें बोड सकत आपणावक तुजे समकार दिंब्यांनी हांव आसां सोमिया. विशेष रितीन तुज्या बळान आनी सक्तीन भरताय. तुज्या आशिर्वादांनी म्हजी जिणी पवित्र करताय म्हणलें पाती येवन हांव ह्या सकाळीच्या वक्ता तुजें आराधन करता सोमिया. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 5व्या अध्यायांत आरामाच्या रायाचो सेनापती नामाना विशीं आमकां तूं जाणा जावंक अवकाश करताय. नामान सेनापती रायाक अति मोगाचो जावन आसलो. हर एक रितीन ताच्या गरजांक राय आपलो कुमके हात विस्तारायतलो. पूण नामान कोडाच्या पिडेन वळवळतलो. नामानाच्या बायलेची साकर्ण इस्रायल गांवची. तिने इस्रायलांत आसच्या प्रवाद्या सरशीन गेल्यार ताचें कोड बरें जातलें, तो संपूर्ण रितीन गूण जातलो आनी बरेंपण जडतलो म्हणलें चिंताप उचारलें. आनी हें चिंताप काळजांत आठोवन आरामाच्या रायाचें पत्र घेवन सबार धन संपत्ती घेवन नामान इस्रायलाक पैन करता. इस्रायलाच्या राय सरशीन वेताना इस्रायलाचो राय कंगाल जाता. कशें हांवें ह्या व्यक्तीक बरें करियेत. पूण सोमिया, तुजो प्रवादी जावन सो एलिशा हें जाणा जावन इस्रायलाच्या रायाक म्हणटा ताका म्हजेशी धाड. नामान व्हड चिंतपां घेवन आपल्या जिवितांत तो प्रवादी म्हाका भेटतलो. तो प्रवादी म्हाका इशारे दितलो. तो प्रवादी म्हजें सुख दूख विचारतलो. तो प्रवादी म्हज्या जिवितांत आसल्यो सबार संगती जाणा जावंक म्हजे संगी वेळ करशितलो म्हणलें चिंता पाठोवन तो नामान एलिशा प्रवादी सरशीन गेलो सोमिया. पूण थंयसर तो पावतना एलिशा प्रवादी ताका भेटोवंक ना. ना ताचो विचार करूंक ना. ना ताका कोड कशें लागलें म्हणलें संभाशणी ताणें चलोवंक ना. बगार एकच उतर ताका सांगलें, वच जॉर्दान न्हंयत 7 पावटी न्हावन ये, तूं नितळ जातलोय. नामानाची आशा आनी चिंतपां संवसारी संगतींक लबदल्ली जावन आसोन हें उतर स्विकार करता आसतना ताका कठीण राग आयलो. हर एक रितीन तो दुसऱ्या संगतींक तुलन करूंक लागलो. कित्याक जॉर्दान न्हंय? दुसऱ्यो न्हंयो नात की? दुसऱ्या संगती मारिफात ताका म्हजी भेट करून म्हजो विचार करून बरेंपण दिवये तें न्हय गी. पूण मोगळा सोमिया, तुजें तें सादें वर्तन, साद्या रितीन बरें करची रीत एलिशा प्रवादी मुखांतर नामानाच्या मुखार ती परगट जाली. अशें रागान पेटिल्ल्या ताका ताच्या सेवकांनी
वच तुका एक सादें सोंपें काम करूंक सांगलां. दुसरें कितेंच व्हड कश्टांचें काम तुका दिवंक ना न्हय म्हणल्या उतरांद्वारी ताजी मोत बुलयली. ताका जॉर्दान न्हंयन सरशीन दडलो आनी थंयसर तो 7 फावटी नातच संपूर्ण रितीन धवो जालो, नितळ जालो. खोड ताचें संपूर्ण रितीन गूण जालें, बरेंपण ताणें जोडलें. अशें ताच्या जिवितांत मन परिवर्तन जावन जिणी बदलापाक ताका अवकाश लाभलो. वय सोमया सबार पावटी म्हज्या जिवितांत, म्हज्या हर एका जिविताच्या संगतींनी हांवें व्हड रितीन म्हज्या जिवितांत बदलावण जाय म्हूण तुजे समकार, तुजो आदार मागोन येता. म्हाका अशें कर, म्हाका तशें कर, म्हज्या जिवितांत असली अजापां कर, असली बदलावण उक्त्या मापान म्हाका दाखोवन दी म्हणल्यार चिंतपाद्वारी म्हजी आशा, म्हज्या कुशेची आशा हांव उचारतां सोमया. पूण आयच्या दिसा नामानाच्या जिविता मुखांत घडलेलें साद्या रितीन, सोंप्या रितीन तूं म्हज्या जिवितांत बरेंपण करताय. म्हाका दिसानांतल्या संगतींद्वारी, दिसानांतल्या व्यक्तींद्वारी, सबार रितीन हांवें चिंता पाठोवंक नातल्या संगतींद्वारी म्हज्या जिवितांत तूं बरेंपण हाडताय. म्हज्या जिवितांत त्या सर्व रितींच्या आशिर्वादांनी तूं म्हजी जिणी सोबयताय सोमया. आज हें उतर नियाळन तुजे समकार हांव येतां. किर्तन 43 वाक्य 4 हे आमकां अशें सांगता. देवाचे वेदीशी हांव येतां, म्हाका संतोश दिताल्या देवाशी हांव येतां. उल्हासान किन्नारी वाजोवन हांव तुजी स्तुती गायतां. देवा म्हज्या देवा. वय सोमया तुका धान येवन हांव तुजेशी येतां. तुजो आदार मागोवन हांव तुजेशी येतां. तुजी कृपा मागोवन हांव तुजे समकार येतां. तुज्या कृपे शिवरान म्हजी जिणी तूं पवित्र कर. म्हाका तुजो आदार दी, म्हाका तुजी सकत दी. नामानान एलिशा मुखांत आयिल्ल्या तुज्या उतरांक खलतीमान घालन आपल्या जिविताचें समर्पण केलें तेन्ना ताणें बरेंपण जोडलें, ताणें आशिर्वादां जोडलीं, ताणें कृपा जोडली. ताजी जिणये दिशा बदलली, ताजें चिंताप बदललें, ताजी जिणये चाल बदलली. संपूर्ण रितीन बरेपणाचो व्यक्ती तो जालो. म्हज्या दिसपट्ट्या जिणयेंत तुज्या उतराचो नियाळ करून जशें नामानान एलिशा प्रवादीचें उतर मानलें तशेंच पवित्र पुस्तकांत हांव सदांच येवचें तें देवाचें उतर म्हज्याय जिवितांत आटोवंक, म्हज्याय जिवितांत तें कार्यागत करूंक, म्हजी जिणी त्या उतरा प्रमाणे बांदून हाडूंक म्हाका तूं कृपा दी. आज विशेश रितीन म्हज्या जिविताचें समर्पण करता आसतना न्हय संवसारी धन संपत्ते मुखांत्र, न्हय संवसारी म्हज्या तालेंता मुखांत्र, न्हय म्हज्या जिवितांत येवच्या सर्व संवसारांतल्या वस्तू मुखांत्र तुजी स्तुती हांव करूंक शकता. तुजो आदार हांव मागोंक शकता. बगार म्हज्या जिवितांत तुजेशी आजच्या समर्पणान, साद्या जिवितांत, कल्तिकायेच्या जिवितांत, नितळ मनाच्या आनी काळजाच्या जिवितांत हांव बरेंपण जोडूंक शकता. तुजे थंय आसल्या भावार्थांत, तुजे थंय आसल्या म्हज्या जिविताच्या समर्पणांत हांव सर्व रितीनी तुजें बोड आपणावंक शकता. सोमया आज ही चिंतना आठोवन म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करतां. म्हजे हर एक रितीन हांवें हाती घेवचें येवजन, हांवें करचीं तीं कामां, हांवें जियोवची ती जिविताची चाल सगळी तुका समर्पितां. किर्तन 43 वाक्य 3 धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत ती म्हाका वाट दाखोवन सोमया.
आनी तुज्या पवित्र दोंगराक तुज्या निवासस्थानाक म्हाका व्हरूंक पावो. धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत म्हज्या जिविताचेर सुमया. आज त्या उजवाडान त्या सतान म्हजी जिणी पवित्र करूंक हांव आशेतां. मोगाड भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करन गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांतावन. गीत संको ई 40 पान संको 131 सगळोच जेजूक समर्पिता. Soglos Jezuk समर्पिता. Kushin सर्वां opsita. सदां smokan ताचेर पातें. ताचेच थंय हांव जियेता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सगळोच जेजूक समर्पिता. ताच्या पांयांक सर पडटा. लौकीक कुशालाय सर सांडटा. कांगे सोम्या म्हाका आता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सगळोच जेजूक समर्पिता. सोम्या म्हाकाच हांव दिता. मोगान सतेन म्हाका तुंभर. आशीर्वाद म्हजेर दवर. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. सर्वस हांव दिता. सर्वस हांव दिता. सगळोच म्हाका सोडवून दारा हांव समर्पिता. आमच्यो गरजो आनी ते सावा ह्या वक्ता साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता बेन्नी लोब कल्लारे पुत्तूर. जल्मा दिसा बाबतीन देवा करगां दिता अमेलिया पिंटो कुलशेखर. 66th बर्थडे फेलिक्स लोबो. तशेंच जिवितान जोडलेल्या सर्व आशिर्वादां पासो देवा करगां दिता लुसी डिसिल्वा. दैवीक आकुलतीच्या मनाक देवा करगां दिता आशेर सॅम्युएल. जिवितान जोडलेल्या आशिर्वादां पासो देवा करगां दिता रेश्मा रोहन डिसोजा.
देवाकर गंदिता वसंत आणि मरिटा फेर्नांडीस आणि कुटुंब बेंगळूर. देवाकर गंदिता मार्सेलिन अल्बुकर्क जेप्पो लविटा लोबोची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत. देवाकर गंदिता जॉयनल रॉड्रिगस अंबोली मुंबई तावन. देवाकर गंदिता रिया डेव्हलपर्स शिवमोगाचे तर्फेन ग्लेन आणि शायनी पेरीस. देवाकर गंदिता आपल्या जिवितान सोडलेल्या बेसांव पासत ग्लेन आणि शायनी पेरीस शिवमोगा तावन. देवाकर गंदिता इग्निशियस सिक्वेरा न्यूयॉर्क तावन. देवाकर गंदिता क्लॉडिन लुवीस कल्याणपूर तावन. देवाकर गंदिता जानेट क्रास्ता. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें फाटी येवन सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरज उसारता. गुड हेल्थ ऑफ वारेन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी तावन. एक बरें काम मेळचें पासत डन्स्टन डिसोजा बॉम्बे तावन. शिकाप बऱ्या रितीन जावच्याक सावियो डिसोजा मुंबई तावन. पोटांतलें इन्फेक्शन बरें जावन सर्व रितीनी बरी भलायकी जोडच्याक कॅरोलिना पासत मागता रोहन. एक बरें काम मेळचें पासत देवाचो आदार मागता जॉय क्वाड्रस ऑस्ट्रेलिया तावन. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून देवान बसयलेलें दायजीक सासणीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी सासणाचो विशय मागता. सोल्स इन पर्गेटरी बाय सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. सोल ऑफ विलियम डायस. सोल ऑफ मेरी डिसोजा. 4th death anniversary of Mrs. Stella Rodriguez. Soul of Valerian Henry Pinto Kudupu. Soul of DiCosta family members Angelo by Lina DiCosta. Soul of Sebastian Alice Rodriguez Baindoro. Soul of Lily Almeida Baindoro. 8th month's mind mass for the soul of Alban Norbert Fernandez. For the soul of Gratian Norona. Soul of Thomas Piad Mascarenhas Malad East. For the aborted children's souls by Edel Jennifer Meneges. For the soul of Leonita Marina de Souza. For the soul of Ignatius Peter Desa Brahmavar by Greta Sikvera Mira Road. For the soul of Walter Rodriguez Kanjurmarg. For the soul of Stella Rodriguez Kanjurmarg. ह्या इराद्या पासत आमी मागता आसतना आमच्या जिवितान देवाचो आदार गरजेचो त्या खातीर दिमयांनी पडोवन सक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद आतां आमी मागून घेवया. हे देवोडा सक्रामेंता सष्टांग नमन करूया. पूर्विल्या त्या रूपा बदलाक नव्यो रिती आदार्या. सलवोन वेच्या हस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या. जशें बापाक तशें पुताक उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सहस्ताक सहस्ताक एका ताळ्यान हरसिताव. तुका दोगांच्या स्पिरितान समसमी नावाडता. आमेन.
सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत हांव दिन वाजता मोगाच्या स्पिरितान सौम्या आमकां एकवटायताय दैवीक तुझ्या बोळान सौम्या जिवीत तुला बयताय दळबारांच्या सर्वेस्परा तुका आमी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत हांव दिन वाजता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता आयच्या दिसा आमी आयकुची दोनी वाचपां विशेश रितीन खलतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन आमची जिणी सुमयाक समर्पिल्ली जावन सदांच ताचो आदार मागोवंक उलो दिता नामान ह्या सेनापती विशांत प्रत्येक रितीन आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकत आसतना कशें नामानान आपल्या जिवितांत संपूर्ण रितीन देवाचें उतर एलिशा प्रवादी मुखांत येताना ताका समर्पण केलें आनी तो बरो जालो तशेंच आमी आमच्या जिवितांत खलतीकायेचो स्पिरीट आपणावंक सुमी देव आमकां उलो दिता आसतना जायते फावटी ह्या खलतीकायेच्या स्पिरितान आमची जिणें जियोंक नातल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयतीं करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पसत घेवन सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों आमेन सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर प्रार्थुया सर्वेस्परा काकुळदारा देवा तुझे पवित्र सभेक अदीक अदीक नितळ कर आनी दिसान दीस राखून सांबाळ तुझे विनेतीच्यान स्वस्थायेन जियोंक नुजो देखून तूं सुतिका निरंतरी चलय आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप आरामाच्या रायाच्या सेनापती नामानाक तसो धनी मानान आनी गौरवान लेखतलो कित्याक ताचे उदेशी सर्वेस्परान लोकांक सैत दिल्लें तो एक वीर मनीस पूण तो कोडेचे पिडे वरवीं कश्टतलो आरामगारांनी एक पावटी इस्रायलाचे धाड घालून थंयचे एक ल्हान चलयेक धरून हाडली ती नामानाची बायलेची सगन जाली तिणें आपले धनिनीक म्हळें म्हजो धनी
समारियाच्या प्रवाद्याक मेळोंक गेल्लो जाल्यार तो ताचे कोट बरें करतो आसलो. नामानान वचून आपल्या धनियाक सांगलें, इस्रायेलांतली चली अशें आनी अशें म्हणटा. आरामाच्या रायान साप दिली, तर वच, हांव इस्रायलाच्या रायाक एक पत्र बरोवन दितां. नामानान भायर सरलो. ताणें आपणा सवे 10 रुपयाची तालेंतां, 6000 शेकेलांक भांगार आनी 10 सोडी मोलादीक मुस्तायकी घेतली. ताणें इस्रायेलाच्या रायाक आपणें हाडिल्लें पत्र दिलें. तांतूं अशें बरयल्लें आसलें, ह्या पत्रा सवें हांव म्हज्या सेवका नामानाक, तुवें ताका ताच्या कोडांतलो भायर काडचे खातीर तुजेशी धाडटां. इस्रायेलाच्या रायान हें पत्र वाचून आपली मुस्तायकी पिंजली आनी म्हळें, मरण वा जिवीत दिवंक हांव कितें देव वे? कोड लागल्या मनशा बरो करचे खातीर तो ताका म्हजेशी धाडटा. तो कशें म्हजे कडेन झगडे करूंक सोदता म्हूण तुमीच चिंतून पळया. इस्रायेलाच्या रायान आपली मुस्तायकी पिंजली म्हूण एलिशान आयकलें तेन्ना ताणें रायाक अशें सांगून धाडलें, तुवें तुजी मुस्तायकी कित्याक पिंजली? तो म्हजेशी येवं आनी इस्रायेलांत एक प्रवादी आसा म्हूण ताका समजतलें. नामानान आपल्या घोड्यास आनी राता सवे आयलो आनी एलिशाच्या घराच्या दारा मुखार रावलो. एलिशान ताका सांगून धाडलें, वच आनी जोर्दानांत 7 पावटी ना आनी तूं नितळ जातलोय. पूण नामानाक राग आयलो आनी तो थंयचो गेलो. म्हणून तो म्हाका मेळोंक भायर सरतलो, हांगा उबो रावन सर्वेस्परा आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो, पिडा लागलेले सुवातेर आपलो हात भोवडायतलो आनी अशें कोट बरें करतलो म्हूण हांवें चिंतलें. दमस्काच्यो न्हंयो अबाना आनी फडपर इस्रायेलाच्या सगळ्या उदकापरा चड बऱ्यो न्हंय, तांतूं न्हांवन हांवें नितळ जावं न्हय, अशें रागान बरोवन तो भायर सरलो. पूण ताजे सेवक ताजेशी आयले आनी तांणी ताचे कडेन उलोवन म्हळें, बापा, प्रवाद्यान तुका हाचे परा चड कश्टाचें कांय करूंक सांगलें जाल्यार तूं तें करिनासता रावतय. तर आतां ताणें तुका ना आनी तूं नितळ जातलो म्हूण सांगलां देखून तुवें तें अवश्य करूंक जाय. हें आयकून तो जोरदारान देंवलो आनी देवाच्या मनशान सांगले प्रमाणें 7 पावटी न्हंयत बुडलो. ताचें आंग एक ल्हान भुरग्याच्या आंगा बरें जालें आनी तो नितळ जालो. तो आपल्या सगळ्या परिवारा सवे देवाच्या मनशाशी परतून गेलो आनी ताचे मुखार रावून ताणें म्हळें, सगळे पृथ्वेर इस्रायेलां शिवाय हेर खंयचोय देव ना म्हूण हांव आतां जाणा. देवाचें उतर. देवाचें वडपकार. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवन देवाक ताणेता, केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवा जिवन देवाक ताणेता, केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. जशें मेरू बावते सरीक ताणेता, तशें म्हजो आत्मो तुका अत्रेकता म्हज्या देवा. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवन देवाक ताणेता, केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. म्हजो आत्मो देवाक, जिवन देवाक ताणेता, केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवन देवाक ताणेता, केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. तुजो उसवाड आनी तुजें सत म्हाका पाटय. तीच तुज्या पवित्र दोंगराक वाट व्हरूं आनी तुज्या निवासाक म्हाका पावो. श्लोक. म्हजो आत्मो देवाक, जिवन देवाक ताणेता, केन्ना वचून देवाचे सदरे मुखार रावंक म्हाका मेळत. तेद्वा तुजे वेदी मुखार हांव येतां
म्हाका संतोष आनंद दितल्या देवा हुजी रावता आनी विणे वचून तुका वंदिता. श्लोक. मुसो आत्मो देवाक जिवन देवाक ताणेता, केदना वचून देवाचे सदरे मुखार रावो म्हाका मेळात. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, मैमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, मैमे बरीत राया. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां, कित्याक ताजे सवे आसा काकुळट आनी तारणाची बढती. वंदन तुका क्रिस्ता, मैमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, मैमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजू नजरेताक आयिल्ल्या वेळार सिनागोगाच्या लोकां लागीं तो म्हणा लागलो, सतच हांव तुमकां सांगतां, खंयच्याय प्रवाद्याक आपल्याच स्वंत गांवांत मान मेळना. आनी एक सत गजाल तुमकां सांगतां, एलियाच्या काळार 3 वर्सां 6 म्हयने पावसाची शेण नासतना सगळ्या गांवार व्हड दुकोळ पडलेल्या वेळार इस्रायलान जायत्यो विधवी आसूंक आसल्ल्यो, तरी पूण तांचे मदले एकले लागीं देवान एलियाक धाडलो ना. बगार धाडलो ताका सिदोन गांवच्या सारेप्ता प्रांतांतले एक विधव स्त्री सरशी. तशेंच एलिजेव प्रवादेच्या काळारी इस्रायलान सबार कोडकार आसूंक आसले, तरी पूण तांचे मदलो सिरियाचो नामान शिवाय हेर कोणूच नितळ जालो ना. हें आयकून सिनागोगांत आसलेले सुमेस्त रागान कडकडून उठले आनी जेजूक शहरा भायर ओडीत व्हरून गेले. तांचें शहर बांदून हाडलेल्या दोंगराच्या शिखरांत थावन ताका सकला लोटून घालचो म्हूण ताची आलोचन जाली. पूण जेजू तांचे मदल्यान शीदा उतरून आपली वाट धरून चल्लो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, हर एकल्याक आमकां प्रसिद्ध जावची, नावाडीक जावची आशा आसा. आमकां हेरांनी उगडची जाय, आमचें नांव 4 जाणां मुखार गाजोवन सांगत जाय म्हणली आशा आमच्या जिवितांत आसा. पूण सबार पावटी ह्या आशेक लागून आमी केवल ते नावाडीक जावचें चिंतप मात्र आमच्या जिवितांत दवरन खालतीकायेच्या स्पिरितान चलची भावार्थाची चाल जियोंक आमी चुकता. आयच्या दिसा आमी आयकलेलीं दोनी वाचपां नामानाच्या जिवितांत तशेंच शास्त्री फारिजेव सिनागोगाचे अधिकारी जे कोणी आसले तांच्या जिवितांत आसलो मनोभाव आमकां पळोवंक मेळटा. हर एक रितीन आपल्या जिविता विशांत राजां उलोवन, आपल्या जिविताचें ओडपण उलोवन, आपल्या जिवितांत संवसारी नदरेन कितें बरेंपण दिवंक जाता तें चिंता पाठोवन त्या व्यक्तींनी जेजू सरशीन येवचें जावंक पुरो वा एलिशा प्रवादी सरशी नामानान येवचें जावंक पुरो आमकां पळोवंक मेळटा. नामान हर एक रितीन संवसारी धन संपत्तेन आपल्या जिवितांत बरेंपण जोडूंक शकता म्हूण चिंतून आसलो. तशेंच सिनागोगाचे अधिकारी शास्त्री फारिजेव आपल्या जिवितांत व्हड अजापाद्वारी देवाचो पूत येता म्हणलें चिंता पाठोवंक लागले. पूण हांगसर खालतीकायेच्या स्पिरितान भरलेलें साद्या सोंप्या रितीन जावचें बरेंपण अजाप नियाळूंक तीं चुकतात. देखून आज ही दोनी वाचपां नियाळत आसतना विशेश रितीन जेजू आमकां आपयता खालतीकायेच्या स्पिरितान बरोवंक.
साद्या सोंप्या रितीन ताणें ताचें मिसांव केलें. आपल्या बापा संगी आशिल्ल्या संबंधान हर एक रितीन लोकांक बरेंपण ताणें पाठयलें. आपल्या जिवाची बडाय तो उलोवंक ना बगार खालतीकायेच्या स्पिरितान म्हज्याकी व्हरतो देव म्हणलें ताणें दाखोवन दिलें. आज आमी देवाची रचना, आमी ताच्या आदारान जियोवची जिणी ह्या संवसारान सरतांव. तर आमकांय रचलेल्या देवातय खालतीकायेच्या स्पिरितान जियोवंक अवकाश नागी आसा, पूण आमी तो गळसिनाव. सबार पावटी संवसारी दृश्टेन आमची जिणी जियोवंक आमच्याच जिविता विशान राजांवा उलयतांव, व्हडपण उलयतांव आनी आमची जिणी हेरांनी होगळसी जय म्हूण चिंतांव आनी त्या होगळीकेन आमच्या जिवितान बरें जाता म्हणलें चिंताप आमचें. देखून आज हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन प्राजिताच्या ह्या काळार सोमयाक आमची जिणी समर्पिया. खालतीकायेच्या स्पिरितान बरोवन सदांनी देवाचो आदार आमच्या जिविताच्या समर्पणाद्वारे आमी जोडूंक सदांच तयार जावंक देवाचो आदार मागया. आमेन. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांत तळी, नितळ जावच्या आकाशे आमची काळजां मेळ्ळी. की मागता हांव तुजे लागीं पातकी निर्भागी, हे मागता हांव तुजे लागीं पातकी निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पळय सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा तुजी भक्ती करूंक खालतीकायेन आमी तुका ही देणी ओपून दिता. ती आमच्या तारुणाचो संस्कार जायशी कर ही आमी मागतांव आमच्या सोमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारतांव. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय आशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामन दवरतल्या अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकां उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायतांव. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्गीन तुका जय जय. सर्गीन तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्याने येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. औंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगेवन जुजे तिचो पती, भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी यस्विडी मार्तिरां सांगाता सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यांत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्त आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबरशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकुळट कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता, आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमयाक म्हजे तरेचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली.
मुझे सुमिया गायता तुझी महिमा भोवडा अत्रेगा रक्तान तुझ्या हिण्या काळीज मुझे सुमिया गायता तुझी महिमा उक्ते दुरुंदार दुर्बळे बिडार येण्याक तुझ्या तयार तरी सुमिया आयक मुजो ताळो दीस दाकाळ तो म्हाका दैवीक आदार तुजो तरी सुमिया हायक मुजो ताळो दीस दाकाळ तो म्हाका दैवीक आदार तुजो प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, तुझ्या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला, ताचे वरवीं आमचे अंतस्करणां अधिक अधिक नितळ जावं आनी आमच्या मध्ये मनांचो आनी काळजाचो एकवट चड आनी चड वाडत असो, हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वसून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला, रगत आपले विक्रावन मोगमोजो केला, ताच्या मोलीक रक्तान दिला बक्षाने, ताच्या जिणे मोडान सर्गींचे जिणे, कसो उपकार तुजो हांवें बावडचो, मोकेलोय म्हूण मोजो मोजा पाप्याचो, मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मोरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान कुर्साचे करुवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या अंधस्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.